चेतन भाटीकर हो म्हजो एक घरांतलो बरो मित्र आशिल्लो, बरो समाजसेवक आशिल्लो, सगळ्या लोकांक आदार करपी, सगळ्या लोकांक जाय तेन्ना उलो मारल्यार पावता. म्हजे बरोबरी ताणें खुबशें काम केलां वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आनी ताणें केन्नाय आपयलें जाल्यार हांव येतालों आनी मडगांव आयलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें नासलें तो वचना आशिल्लो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशें आसा. एक बरो समाजसेवक वी हॅव लॉस्ट आनी ताजे घरचे सगळे मंडळी हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन मागता आनी ताज्या आत्म्याक शांती मेळची. डॉक्टर केतन भाटीकर हांचो दुर्दैवी अंत जाल्लो. एक संघर्शाचो अंत जाल्लो आसा. कारण प्रत्येक वेळार सगळे विजयाक ताका उलथावणी दीत शेवटाक अत्यंत एक लोकांक पावपी, संवेदनशील आनी आत्मीयतेन लोकांच्या सुखदुखान भितर सामील जावपी एक राजकारणी, समाजकारणी, एक दोतोर, सगळ्या स्तरांचेर एक क्रीडापटू, एक शैक्षणीक स्तराचेर काम करपी एक व्यक्तिमत्व गोंयच्यान आयज कमी जालें. म्हाका दिसता एक केतन भाटीकर म्हजो आनी ताचो परिचय खूब काळा पासून आशिल्लो आनी प्रत्येक ज्या कार्यां भितर, समाजकार्यां भितर म्हाका सदांच साथ दिवपी. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टान भितर म्हाका दिसता म्हत्वाचें जे स्पोर्ट्साचें काम आशिल्लें, आमी ताका स्पोर्ट्स डायरेक्टर केल्लो आनी तातूंतल्यान एक येदे व्हडले आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट, ब्लायंड क्रिकेट ह्या सगळ्या सर्तींनी ताणें आमकां स्वताच्या हिम्मतीचेर एक 5 पयशे घेनासतना, संघटनेचे किंवा सरकाराचे 5 पयशे घेनासतना येदे व्हडले फेस्टिवल ताणें घडोवन हाडले आनी केन्नाच पयशांची मागणी केले ना अशें एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व. ताचेर आरोप कितले जाले आसतले पूण आयज एक निस्वार्थी व्यक्तिमत्व, एक समाजसेवक, एक बरो राजकारणी, बरी नीतिमत्ता आशिल्लो, नीतिमूल्य आशिल्लो एक म्हजो मित्र आयज ह्या जगांतल्यान ना जाल्लो आसा. त्याच्या फॅमिलीच्या, कुटुंबाच्या, त्याच्या कार्यकर्त्यांच्या दुखान भितर आमी सामील आसा.